Addressing a press conference, Orfan Mullah informed that 90 Hajj pilgrims from Goa who have opted for the 40-day Hajj package will depart on Tuesday, 12th May, 2026, at 3:30 p.m. sharp from Anjuman Hall, Dawolim, to Bombay for their onward Hajj journey. He further stated that the remaining 55 pilgrims who have chosen the 20-day Hajj package will depart on 16th May, 2026, from SPDA Market. The flag-off ceremony for the pilgrims will be conducted by Goa Chief Minister Pramod Sawant along with BJP Goa State President Damu Naik. आमची जे हाजाचे फ्लाइट आसा ही 14 तारखेक जे आसा बॉम्बेच्यान जे आसा हाजाची फ्लाइट आसा तेका लागून गोंय सरकारान हांगा अंजुमन स्कुला कडच्यान 90 जे आमचे हाजीज आसा हे फाल्यां मीन देर इज अ 2 पॅकेजीस 40 दीस आणि 20 दीस 2 पॅकेजीस जे आसा डिफरंट दिसाची सरकारान फर्स्ट टाइम लोक जे बिझनेसमॅन आसा लोक जे गव्हर्नमेंट सर्वंट आसा तांकां 40 दीस लॉंग टेन्युअर जातालो तेका लागून सरकारान एक पॅकेज हाडली शॉर्ट टर्म टेन्युअराची हाजाची फर्स्ट टाइम नरेंद्र मोदीचे जे आसा हे सौदी गव्हर्नमेंटा कडेन उलोवन जे आसा ताणें केलें की आमच्या देशान जे लोक आसा जॉब करता तांकां हो 40 दीस रावप हें सारकें जायनासलें तांकां खंय ना खंय अडचणी येताल्यो सो हें जावपाक जायना म्हणून 40 दिसाचो पॅकेज जो आसा हो 20 दिसांचो हाडलो आनी 2 डिफरंट जे आसा ग्रुप्स केले सो आमचो 40 डेजाचो जो पॅकेज आसा 90 हाजीज जे आसा हे फाल्यां अंजुमन स्कुला कडच्यान 3.5 वरांचेर जे आसा आमच्यो बसी जे आसा सुट्टेल्यो हे बसीक जे आसा फ्लॅग ऑफ करपाक लागून आमचे आमदार आमचे मंत्री आणि आमचे भारतीय जनता पार्टीचे जे आसा प्रमुख जे आसा कार्यकर्ते जे आसतले ह्या फाल्यां जे आसा अंजुमन हॉला कडेन जे आसा बसीक जे आसा फ्लॅग ऑफ करपाक येतले ही बसी जे आसा स्पेशल जे आसा स्लीपर कोचीस जे आसा आमी गोवा टू बॉम्बे जे स्लीपर कोचीस केल्या ट्रेन जे आसा ह्या फाटी आमी कित्याक करूंक ना की लास्ट टायम जेन्ना आमी ट्रेन केली ती ट्रेन जी आसा वचून बेंड्राक उरली आणि बेंड्राच्यान जे आसा मागीर परतून 5:30 सकाळी आमचे जे हाजीज आसले जाणटे जे लोक आसले तांकां सकाळी परतून त्रास जावपाक लागले तांकां बशीन घालून परतून तांकां हज हाऊसा कडेन वचपाक त्रास जावपाक लागले तेका लागून सरकारान कितें चिंतलें की हें तांकां त्रास न जावचे डायरेक्टली जे आसा हांगाच्या अंजुमन स्कुला कडच्यान बसी डायरेक्ट जे आसा हज हाऊसा कडेन वयतले थंय तांकां जे आसा रेस्ट मेळटलो आनी आफ्टर दॅट तेंची ज्यो बसी आसा आमी गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाचे जे बसी आसा त्या बसींनी घालून जे आसा तांकां फ्लायटा कडेन व्हरून जे आसा पावयतले. Like, subscribe and get notified. मामा पैसे काढ. अच्छा घे. This is business. दीदी खेळ. Don't act over smart. दीदी पैसे दे. घे माका बेजार आयलो. Your turn, daddy. Yes, daddy, पैसे काढ. आता आणि किती आहे तुमच्या कडेन असा मरे कितें गोल्ड. गोड छान भांगरा वालोर भुरगीं बसून जाणा सो इन्वेस्ट इन गोल्ड अँड मेक अ स्मार्ट चॉईस. Only at Ulas Jewelers.